ही एक सगळ्यांन बरी गजल जावन आसा की फर्स्ट टाइम शिवशक्ती महिला ग्रुपान वो बाजार केल्लो आसा दिवाली म्हणजे जो लोकां वस्तू जाय पडटा खावपाच्यो आसूं दी बाकीच्यो डेकोरेशनाच्यो आसूं दी बाकीच्यो आसूं दी आमचे लोकल बायलांनी केल्ल्या ह्यो सगळ्यो बायलो एक जावन तांकां हांव शाबासकी दिता आनी हे भाशेन इनिशिएटीव घेयल्यार ही बाजारांत ती गेल्यार तेंचे प्रोडक्ट सगळे कडेन लोकांक मेळपाक शकता इवन भायले गांवांत सुद्दां मेळपाक शकता म्हणून हांवें तांकां सांगलां आमचें स्वयंपूर्ण गोंय तेंचेय ई मार्केट आसा तिंगा तेणी जोडून घेवपाचें हेरूय ई मार्केट्स आसा तिंगा जोडून घेवपाचें कित्याक तेंचे प्रोडक्ट खुबशे बरे प्रोडक्ट जावन आसा हांव तांकां शाबासकी दितां बाय निर्मला फोंडेकर आनी तेजे सगळे वांगडी आसा तांकां की तेणें हो इनिशिएटीव घेवन हें घडून हाडलें म्हूण हांव शाबासकी दितां आमचे सरपंच बाब संकल्प म्हाले की तेणें पंचायती तर्फेन तेंची मदत केली आनी हें काम करपा खातीर तेणें तांकां हॅल्प केलें म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे कोमदारीचे रेमंड की तेणेंय तांकां हो जागो दिलो आनी कितें बरें काम करपा खातीर तो आसा म्हूण आनी हांव शाबासकी दिता ऑल्सो आमचे बाय अश्वर्या कोरगांवकर महिला म्हजे प्रेजिडंट आसा तांकां तेय असले हातभार घालून महिला मुखार काडपाक खूब खूब प्रयत्न करता सर शिवशक्ती महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप फ्रॉम बोगमालो लेड बाय आमची निर्मला फोंडेकर हेच्या अंडर हो पयलो फर्स्ट एवर दिवाली बाजार जो माटव आमी हांगासर घातलेलो आहा आनी भरपूर प्रोडक्ट्स हांगासर विक्रीक दवरलेले आसा म्हणल्यार दिवाळीक लागपी लॅम्प जावं मागीर दिवाळीक लागपी खाद्य प्रकार जावं आनी कितें साबार प्रोडक्ट्स जे घरान करता ते आमच्या हांगाच्या लोकल बायलांनी तयार केल्ले आसा हांव तुमच्या मार्फत तुमच्या ह्या मिडियाच्या मार्फत सगळ्यांक अपील करता जे पळोवपी व्युअर्स आसा तांकां अपील करता की हांगासर तेंच्यांनी येवचे हे आयटम्स खरेदी करचे सो दॅट ते एक तरेन ह्या वोकल फॉर लोकल हो इनिशिएटीव जो रन जाता आनी एक तरेन ही आमची लोकल बायलांनी तयार केल्ले आयटम्स आसा ते लोकांनी हांगासर येवन तेची खरेदी करची तांकां एक तरेची उर्बा दिवची बूस्ट दिवची सो दॅट ते अशा तरेचे एग्जिबिशन जे जातात तेच्या भितर सेल्फलेसली पार्टिसिपेट जातली त्याच प्रमाणे आयज हांगासर आमी दिवाळी बाजार ऑर्गनायज केला शॉर्ट पिरियडा भितर हो ऑर्गनायज जाल्लो दिवाळी बाजार ताका आमकां फाटल्यान सपोर्ट दिवपी आमची चिकलेची गोमदार बाब रेमंड बाब कारोलो आनी तेंची टीम तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर मॉविन गुदिनो हांचोय हांगासर हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद मानता कित्याक तेंच्यांनी अशा लोकल बायलांक प्रमोट करपा खातीर लोकल प्रोडक्ट करपा खातीर आपलो पूर्णपरेन तयारी दाखयिल्ली आसा मुखार ह्याच बायलां कडेन आनी तशेंच गांवच्या कोणा कडल्यानय म्हटल्यार जी बायलां अशे तरेचे आयटम्स करता आनी जे कोण म्हटल्यार खरेदी करूं शकता अशे तरेचो आमी क्रिसमस बाजारूय हांगासर लावपाची आमची तयारी आसा जर बायलां स्वताहून मुखार येवन आमकां सांगता सो सगळ्यांक मना काळजांतल्यान दिवाळीची शुभेच्छा दिता हांगासर तुमी येवचे आनी अशे तरेचे हे आयटम्स जे रेडी करून दवरलेले आसा सकाळच्यान सांजचे मेरेन हो स्टॉल हांगासर अवेलेबल आसा जे खडी मशीन बसस्टॉपाचेर हो स्टॉल आसा तुमी हांगासर येवन ह्या पुरेपूर ह्या एग्जिबिशन कम सेल जो हांगासर शिवशक्ती महिला ग्रूप लेड बाय निर्मला फोंडेकरान लायिल्लो आसा तेचो तुमी पुरेपूर फायदो घेवचो तशेंच मना काळजांतल्यान धन्यवाद मांडटा की आमचे हांगासर ऑनरेबल मिनिस्टर मॉविन बाब गुदिनो हांगासर काही खिणा भितर येवन गेले आनी ह्या बायलांक प्रमोट करपा खातीर तेंचो सेल जावचो आनी तेच्या खातीर फाटल्यान तेंकां पूर्णपणे सपोर्ट दिवन ह्या शिवशक्ती महिला ग्रूप महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप बोगमाळो हांकां सरान आपल्या वतीन
25,000 रुपये रोख रक्कम आत्ताच दिलेली असा, हँड ओव्हर केलेली असा, सो दॅट तेंका आपल्या म्हटल्यार आपल्या खिशातल्यान खंय तरी पयशे मोडपाक जायना आणि हो प्रोडक्ट म्हणजे तेंचे प्रोडक्ट हांगासर मुखार येवपाक जाय, तेंका प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय म्हणून हांगासर हो सरान इनिशिएटिव्ह घेतलो आणि स्वताहून तेंका 25,000 रोख रक्कम शिवशक्ती महिला ग्रुपाक दिल्लो असा. त्याच्या खातीर तेंच्या ग्रुपाच्या वतीन आणि बोगमाळकाराच्या वतीन सर मोविन गुदुनो यांच्या मनाकडच्यातल्यान धन्यवाद मानतात.